आयज ऑर्गॅनिक फार्मिंग हेजे हांगसर एक प्रोग्राम घडयलो तुमी हेजे प्रोग्राम बद्दल एक नॅचरल फार्मिंगाची कार्यशाळा ही इतल्या खातीर की शेतकऱ्यांक भितर ऑर्गॅनिक पद्दतीन शेती करप कशी आणि तातूंतल्यान चडांत चड उत्पादन कशें जावप ह्या संदर्भान एग्रीकल्चर ऑफिसर्सांनी तांचें मार्गदर्शन आसा. देशान आतां खुबशे पिकावळ बरी जावची, यील्ड चड येवचें म्हणून कॅमिकली फर्टिलायझर्स यूज करता, जे प्रामुख्यान आमी भायल्या देशांतल्यान हाडटा. जाका लागून खुबशे जे आमची येणावळ जी आसा, आमचे पयशे जे आसा ते डॉलराच्या रुपान भायरूय बी वता आनी एकंदर आर्थीक परिस्थितीन भितर चड उतार आसा ते त्या संदर्भान जाता. आमकां डिझल भायले हाडचें पडटा, भांगराचें डिमांड आसल्यार सुद्दां भांगर भायले हाडटात किंवा आनी कितें. ह्या सगळ्या हातून भितर काही म्हणजे पॉयंट्स जे माननीय नरेंद्र मोदीजीन सांगल्या की ताजेर सगळं कंट्रोल करचो, ती विनंती केल्या. त्या विनंतीचो भाग म्हणून आणि देशाच्या उदरगती खातीर एक वेगळो प्रयत्न म्हणून हो एक प्रयत्न आसा. संपूर्ण देशभर ही कार्यशाळा चालू आसात. 12 वर्साचे नरेंद्र मोदीजींचे तप हे पूर्ण जाल्लें आसा आनी देश एका उंचेल्या पावंड्याचेर वतना आनीकी भितर थोडे रिफॉर्म्स जावचे हे तांची संकल्पना आसा, ती फुडें व्हरपा लागून आमी कडेन. सो भाजपा कडल्यान गोंयचे जे फार्मर्स आसा तांकां आनी कितें बेनिफीट? एक म्हळ्यार तांकां प्रत्येक फार्मरांक तांकां कृशी कार्ड आसा, त्या कृशी कार्डान तांकां आर्थीक मदत दिली गेली वता. वर्साक 6,000 रुपया 3 फावटी तांकां घालतात. त्याच बरोबर तातूंत भितर वेगवेगळे तांकां प्रावधान आसा, तांकां सबसिडी मेळटा. सरकाराचे तर्फे बीन मशीन दिल्लें वता, शेत लिवपाक मशीन दिल्लें आसा तें सरकार दिता. त्या सरकाराच्या सबसिडीच्या रेटीचेर थोड्यांक जे ग्रुप्स आसात, जे फार्मर्स ग्रुप क्लब्स आसात तांकां सबसिडीचेर 90-10 एसटी लोकांक किंवा बाकीच्या हाचे भितर मशिनां दिता, युरिया दिता, बाकी अनेक गजाली आसात. ह्यो सगळ्यो सबसिडायज रेटाचेर आनी प्रमोशनाक लागून दिता. एग्रीकल्चर लँडान जे फिलिंग करून जे घालता तेंचेर कितें एक्शन जाता? सरकार हे असले इलिगल हक्कां हाडपाक कटिबद्ध आसा आनी ताका लागून कायद्याच्या अनुसरान ज्यो कितें गरज आसा ते